तुम्ही पळयत जाल्यार हे रस्तो जो आसा खचलेलो आसा। एखादे वेळार गाडी जेन्ना येता तेन्ना सायडीन जर स्कूटर जर सायडीन घेत जाल्यार हांगा अपघात जावपाची मोठी शक्यता आसा। जर फुटपाथ बीन खंय तरी झाडां झुडपां लपलेली आसा आनी दुसरे लायटी ज्यो झाडां झुडपां लपलेन गेल्ले आसा। सावड्डे पंचायत वाठारांत उदरगतीचे काम हातांत घेवन माजी मंत्री तशेंच माजी आमदार दीपक पाउस्कर हांणी रस्तो रुंदीकरण आनी सुशोभीकरणाचें काम केल्लें। हे काम करपाक कोट्यांनी रुपया तांणी खर्च केल्ले। मात सद्याक ह्या रस्त्याची आनी रस्त्या कुशीक आशिल्ली फुटपाथ धोकादायक स्थितीन आसा अशी लोकांची कागाळ। फुटपाथाचेर पुराय झाडां झुडपां वाडल्या, चलत वचपी लोकांक अडचण जाता। रस्तो एका वटेन पायपलायन घालपाक म्हण फोडला, मात तो परत दुरुस्त करपा सांडून थंय हॉट मिक्सिंग करपा सांडून तसोच सांडून दिल्ल्यान एखाद्या वेळार जर कोणूय पडलो, कोणाकूय दुखापत जाली जाल्यार हाका जबाबदार कोण असो प्रश्न लोक करतात। हाची दखल संबंधित प्रशासनान घेवची आनी ताबडतोब हाचेर उपाय करचो म्हण लोक मागतात। सावड्डेच्या पंचायतीक भितर आसा आमी पळयतात जेन्ना माजी मंत्री आनी माजी आमदार दीपक पाउस्कर जेन्ना आसले तेन्ना सावड्डे मतदारसंघाक भितर तेणी रस्त्याचें रुंदीकरण घेवपाक हातीन घेतलें आनी तो ब्युटिफिकेशन तेच बरोबर तितून भितर आसले फुटपाथ आसले, सायडीच्यो लायटी आसल्यो। पण पाउस्कर गेलो ह्यो लायटी गेल्ले आसा आनीक हांगा रस्त्याची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार साम डेंजर पोजिशन जाल्लें आसा। हांगा झायकाची पायपलायन गेला ते केबल गेल्लो आसा, पूण जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलें हे कॉन्ट्रॅक्टराची बेजबाबदारपण हांगा दिसून येता। जेन्ना काम केलें पायपलायन घातली तेन्ना हांगा तेजेर जें कवर घालपाक आसलें किंवा डांबरीकरण करपाक जाय आसलें तें केल्ली न गेल्ले कारणान हांगा मोठ्या प्रमाणात अपघात जाता। हांगा जर सायडीन जर तुम्ही पळयत जाल्यार हे रस्तो जो आसा खचलेलो आसा। एखादे वेळार गाडी जेन्ना येता तेन्ना सायडीन जर स्कूटर जर सायडीन घेत जाल्यार हांगा अपघात जावपाची मोठी शक्यता आसा आनी जाल्लेय आसा। म्हणजे ह्यो लायटी बीन खंय तरी पेटना, फुटपाथीचेर व्हडली व्हडली झाडां जाल्लीं आसा आनी सायडीन पळयल्यार पादचारी जे वयता जे चलत वयता ते अनेक वेळा हांगा जिवाणीय मेळ्ळे आसा। पूण खंयचे तरी पादचाऱ्याक थंय खंय चाव घेवपाक जायना, ही काळजी खंय तरी PWDन घेवपाक जाय। कारण जेन्ना PWD मिनिस्टर आसलो तेन्ना पाउस्करान केल्लें आनीक तेजी देखरेख जी आसा ती PWDन खरें तर करपाक जाय आसली। ही झाडां आसा ती मारपाक जाय आसली, पॅचवर्क जो आसा जे पायपलायन घातल्या तेजे पॅचअप करपाक जाय आसलें तें सुद्दां PWD आयज खंय तरी न्हिदलेली अवस्थेक आसा। म्हणटकीर मतदारसंघाचो जेन्ना डेव्हलपमेंट करता सरकार करोडो रुपया इन्वेस्ट करता आनी GSIDCच्या अंतर्गत हो डेव्हलपमेंट करपाक गेल्लो रस्ता रुंदीकरण आनीक जे ब्युटिफिकेशन आयज फुटपाथ बीन खंय तरी झाडां झुडपां लपलेली आसा आनीक दुसरे लायटी ज्यो झाडां झुडपां लपलेन गेल्ले आसा। म्हणटकीर हेचेर PWD मिनिस्टरान आनी खास करून हांगचे PWD कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तेंच्यांनी जाता तितले बेगीन लक्ष घालून पादचाऱ्यांक सुरक्षा दिवची तशेंच वाहन चालकांक सुरक्षा दिवची अशी मत जी आसा ते वाहन चालक तशेंच लोकांची आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, सावड्डे।